Plastic factory was gutted in a fire at Pissulem Industrial Estate, Goa. About 50% of the factory, Garib Nawaj Plastic factory, was burnt in the fire. The loss is estimated to be 20 lakh rupees according to the owners. The fire was caused due to a short circuit, the owner stated. साडे धा सुमार म्हाका फोन येयलो की हिंगा उजो लागला आनी मागीर आमी सोमते फायर ब्रिगेडीक फोन केले आनी आमचे जे IDCचे सगळे कार्य आसता ते आमी सगळे केले. उदीक एक लायनीन सोडले आनी हे लायनीनूच उदीक सद्या आसा आनी बाकी फुडें काय उदीक आमी सोडूना. सगळे वाल बंद केले आनी सगळे प्रिकॉशन आमी घेतले आनी आमी नेबरींग आमची जे फॅक्टरी आसा जे व्हडली फॅक्टरी आहा एज कम्पेर्ड टू हे स्मॉल फॅक्टरी हे 800 स्क्वेअर मिटर प्लॉट एरियाची फॅक्टरी. व्हडल्या फॅक्टरीक आमचे उदीक स्टोरेज आसता ते मातशें हेल्प घेतले. फायर ब्रिगेडीन बरो हेल्प केलो. कितले लागला गाडयो लागल्या? 3 गाडी येयल्ल्यो फायर ब्रिगेडीची. तुमचे टोटल सगळे जळा काय 50% जळा. आतां ते बाकीचे पालयले तेंच्यानी फायर ब्रिगेडीन जो फायर ब्रिगेड नासली जाल्यार पॉसिबल नासले ते. बाकीच्या फॅक्टरीक हानिकारक जातले आसले. सायडीक फॅक्टरी आसा बऱ्यो बऱ्यो तेन्ना ते आनी तेंची निश्काळजीपणा सगळ्या फॅक्टरीन हे अशेंच कचरे उडयले सगळ्या. आता कित्याक लागून अंदाज लागलो असं दिसता तुमकां? अंदाज म्हणटा ते शॉर्ट सर्कीट ते सांगता पूण म्हाका दिसना शॉर्ट सर्कीट थंयच कशें जातले ते आसा न्हू. म्हाका दिसता कितें तरी करताले आसतले. सिलिंडर बी आसले भितर 3-4. हां, ते सिलिंडर सेफली भायर काडले आता. भायर काडूंक ना पूण अजून तयारी आसा चालू आसा काडाक ते आसा. हम लोग प्लास्टिक रिसाइकलिंग करते हैं, ग्राइंडिंग. कैसा आग लगा? अब वो MCB से लाइट शॉर्ट सर्किट हुआ है. कुछ कितना कच्चा माल खराब हुआ क्या फ्रेश माल? थोड़ा पक्का माल हुआ है, कच्चा माल ज़्यादा हुआ है. मेन चीज़ टीन सेट हमारा और ये सब भी बहुत लॉस हुआ. कितना साल से इधर का धंधा कर रहे हैं आप? इधर हम लोग 2009 से आए. अजून पळोवंक ना तेजे डॅमेज जाल्ली आसा सो ते बी आमी फायंड आउट करतले.